तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज प्रेस घेवपाचे एक कारण म्हणल्यार एक बरी गजाल जी आरजी वांगडा फाटल्या ह्या एक विकान घडली ती तुमच्या फुड्यान दवरपाक आयज येयल्लो आसा हांव. आयज बीजेपीचो जो सरकार चल्ला, जे डेमोक्रेसी म्हणटा, लोकशाय म्हणटा, हो मारून उडोवपाचें काम सद्या हो बीजेपीचो सरकार करीत आसा. जेन्ना पासून हो बीजेपीचो सरकार देशान येयला जावं गोंयांत येयला, हे फक्त लोकशाय काबार करून हांगा हुकुमशाय हाडपाक सोदता. जो कोण हेंच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा, जो मनीस तांकां क्वेश्चन करता, तेंचेर केसीस घालप, तांकां कोर्टान वचपाक लावप आनी तांकां हेरेस करप, टॉर्चर करप, हें काम बीजेपी नॉन स्टॉप करीत आसा. अशेच गजाली आरजी वांगडा खूबदां जाल्ले आसा. इवन म्हाजेर 2022 इलेक्शन जावच्या पयलीं तडीपार पासून ह्या सरकारान घातलेले आसा. जे क्रिमिनल्स आसले, जेंच्यांनी खरे क्रायम केल्ले, तेंच्या लिस्टान म्हाकाय तेंच्यांनी घातलेलो. आनी अशे कितलेच फावट तेंच्यांनी इल्लिगल नोटिसीस धाडून म्हाका म्हाजो आवाज आनी आमच्या पार्टीचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केल्लो. पूण खूब फावट आमी हायकोर्टान वचून जे FIR आहा ते भायर मारलेले आसा. थोडी जी जजमेंट आसा ती जजमेंट आयज पासून दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लोक, नाजाल्यार जे मनशांक नोटिसीस येता ते ती जजमेंट यूज करता. आयज तुमच्या फुड्यान सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हटल्यार सांगपाक येयला की जी मेळावळीचे मॅटर जाल्ले 2020-21 जेन्ना मेळावळीचे मॅटर जाल्ले, जेन्ना मेळावळीचें आंदोलन सामकें पेट्टलें, सामकें वयल्या लेवलाचेर आसलें, तेन्ना आमी सगळे जाण मेळावळीचे लोक आसले तांकां सपोर्ट करपाक वाळपयच्या पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले. सांजचे 4 वरांचेर, 4-4:30 वरांचेर आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले. तेन्ना वाळपय पुलीस स्टेशनाचे जे पुलीस आसा तेंच्यांनी हांव आनी आमचो वांगडी रोहन कलंगूटकर ह्या दोगांचेर आमचेर FIR घातली. हेच्या वांगडा बाकीचेय लोक आसा, खुबश्या जाणांचेर तेंच्यांनी FIR घातले. हेतून 2 इन्सिडंट जाल्ले. एक जाल्लो तो सकाळीं जाल्लो, सकाळच्या सेशनाचेर पयल्या हाफ टायमान जाल्लो, जेन्ना मेळावली पुलिसां भितर आनी लोकां मदीं हें युद्ध पेटलेलें. आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना लोकांक पुलीस स्टेशनाचेर हाडले तेन्ना लोक मार्च करीत पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले आनी तांकां सपोर्ट करपाक आमीच तशे आनीकूय वाठारांतले लोक वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर पावल्ले. जेन्ना ही FIR घातली तेन्ना वाळपय पुलिसांनी आमचेर ऑलमोस्ट 17 सेक्शन लायली. ऑलमोस्ट 17 म्हटल्यार त्या केसींतल्यान आनी तुमी भायर सरपाक नाका. जे तुमचो आवाज तुमी बंद करा आनी हे केसीस आहा ते वर्सान वर्स तुमी झगडत रावा. जेन्ना ही FIR जाली, चार्जशीट जाली, तेन्ना आमची चॅलेंज केल्ली. जेन्ना FIR जाल्या उपरांत एडवोकेट कार्लोस फेरेरा जो आसा, आल्डोनचो MLA, तेणे हायकोर्टान ही जी चार्जशीट, ही जी FIR आसा ती चॅलेंज केल्ली, कॉश करपाक घातलेली. आनी तेचो रिजल्ट फाटल्या 4-5 दिसां पयलीं आमकां मेळ्ळो. आनी हायकोर्टान आपले जजमेंटान सांगलें की ही जी FIR आसा ही कॉश करता म्हणून, जी चार्जशीट आसा ही भायर मारता म्हणून. आतां हितून जर तुमी सेक्शनां पळयत जाल्यार तुमकां हांव थोडी सेक्शन वाचून दाखयता. ऑलमोस्ट 17 सेक्शन्स तेंच्यांनी आमचेर लायली. सेक्शन 143 लायिल्लें अनलॉफूल एसेंब्लीचें, सेक्शन 144 लायिल्लें परते तें अनलॉफूल एसेंब्ली आर्म वीथ डेडली वेपन. ज्या जाग्याचेर आमी पीसफुली पुलीस स्टेशनाचेर वचून थंय बसलेले, पुलीस स्टेशनाच्या भायर बसलेले, कोणा कडेन आमच्या कडेन कसलेच वेपन नासले, पूण तरी आसतना तेंच्यांनी डेडली वेपन आमच्या कडेन आसा म्हणून तेंच्यांनी सांगलेलें. मागीर 145 परते अनलॉफूल एसेंब्ली,
मागीर 147 रायटिंग म्हणजे आमी थंयसर दंगा करपाक गेल्ले म्हणून तेंच्यांनी सेक्शन लायले. मागीर 148 परते दंगा विथ वेपन ते तेंच्यान लायले. 186 ऑब्स्ट्रक्टिंग पब्लीक सर्वंट इन डिस्चार्ज ऑफ पब्लीक फंक्शन्स. 353 assault of criminal force to deter public servant from discharge of his duty. 341 same. 332 परते पब्लीक सर्वंटाक काम करपाक दिना म्हणून. 333 पब्लीक सर्वंटाक मारपाक गेले म्हणून आमी. 323 punishment for voluntary causing hurt. मागीर 324 voluntary causing hurt by dangerous weapon जेन्ना आमी कसलेच वेपन यूज करूंक नासले. तशें 325 आनी 326 सेम डेंजरस वेपनाचे. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट 307 जे अटेम्प्ट टू मर्डर जे आमी कोणाचो तरी मर्डर करपाक गेले म्हणून असले सेक्शन तेंच्यांनी आमचेर लायले. 307 जे इतले डेंजर सेक्शनां तेंच्यांनी लायले जेका लागून आमचे पासपोर्ट पासून जायना. आयज ही सेक्शनां सगळीं आमच्या एडवोकेट कार्लोस आसा, कार्लोस सर तेणें आर्ग्यू केली आनी कंटिन्युअस जेन्नाच्यान आमची केस जी चालू जाली तेन्नाच्यान आमच्या वांगडा एडवोकेट नेहाल गोवेकर जो कार्लोस सराचो ज्युनियर आसा तो कंटिन्युअस आमच्या वांगडा प्रत्येक फावट आमी वाळपय वयताले, हियरींग करताले. मागीर ती जी मॅटर आसा वाळपयची ते मॅटरान तो कंटिन्युअस थंय आर्ग्यू करून मागीर कार्लोस सरान ते हायकोर्टान व्हरोन ती केस आमी जिखलेले आसा. आतां ही जिखला इतलेच न्हू, हायकोर्टान जे ऑब्जर्वेशन दिलां आनी आपली जी जजमेंट दिला तेतून थोडे सिरियस गजाली हायकोर्ट उलयल्लो आसा. ह्या जेन्ना मेळावली पेटलो तेन्ना विश्वजीत राणे पिसो जाल्लो. प्रत्येक फावट जेन्ना वाळपय वयतालो तेन्ना पुलिसांच्यो गाडयो धाडटालो. प्रत्येक फावट आमच्या भुरग्यांक त्रास करतालो. मेळावलीचें आंदोलन सुरू जाल्लें जेन्ना आमच्या भुरग्यांनी 4 भुरग्यांनी आंदोलन चालू केल्लें त्या भुरग्यांक 2-2 वरां व्हरून पुलीस स्टेशनाचेर बसयताले. सगळ्या भुरग्यांनीच आमच्या सगळ्या गांवांत हे पयल्लें आसा, सगळ्यांनी ते भोगलेलें आसा. आयज शॉकिंग गजाल म्हटल्यार ह्याच विश्वजीत राणेन आयज हे जे मॅटर चलता, वाळपयचे मॅटर चलता, पुलिसांक भडकोवपी होच, पुलिसांक केसी घालपाक लावपी होच, लोकांक थंय नाका नाका ती उतरां दिवपी होच मनीस आयज थंयच्या लोकांक मेळावलीच्या लोकांक आपलो एडवोकेट दिता. आयज ही शॉकिंग गजाल की विश्वजीत राण्याचो एडवोकेट आयज लोकांक लागून केस झगडटा. ज्या लोकांचेर केसी हो घालता सगळे षडयंत्र हो विश्वजीत राणे करता आनी एडवोकेटूय आपूण दिता. आतां तो कितलो लोकांक वाचयतलो काय ना हें आमकां खबर ना. बट आमच्या सायडींच्यान आमचे जे मॅटर आसा, आमची जी नांवां आसा ती काडपाक आमी सक्सेसफूल जाल्लेले आसा. विश्वजीत राण्या वांगडा विश्वजीत राण्याचो एडवोकेट घेवन बाकीचे जे गांवांतले लोक आसा ते सद्या केस ती झगडत आसा ती फुडें चलतली. सो लोकांनी चिंतपाक जाय की जो मनीस तुमचेर केसी घालता, तुमचेर अन्याय करता, अन्याय केला, आयज त्याच मनशाचो एडवोकेट घेवन तुमी केस झगडटा जाल्यार तुमी कितले सेफ आसा ते. आतां जेन्ना जजमेंटाचे थोडे गजाली आसा, पॅरेग्राफ आहा ते वाचून दाखयता हांव तुमकां. इम्पॉर्टंट पॅरेग्राफ, जो पॅरेग्राफ आमकांच न्हू तर आमच्या भाशेन कोण गोंया खातीर झगडटा नाजाल्यार ह्या बीजेपीच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा तेंकांय एक रे ऑफ होप कसो, म्हणजे कोर्ट पासून मानता की हो सरकार जे करता नाजाल्यार पुलीस जे त्रास करतात हे कशे डेमोक्रेसीक लागून डेंजर आसा हे पॅरेग्राफान बरयल्लें आसा. पयलें म्हटल्यार हो कोर्ट म्हणटा, इवन इफ वी एक्सक्लूड द प्रेसिडेंट इन द केस ऑफ पिलीमुथू तेवान, द स्टेटमेंट ऑफ लॉ that mere assemblage of the person, however large, may not be an offence unless some illegal object inspired it can be said to be attracted to the facts of the present case. Honorable Supreme Court held that mere presence in an unlawful assembly does not render any person automatically liable unless there is evidence to suggest that they were motivated by common objects set out in section 141 CRPC. Thus, the presence and sharing of a common unlawful object is must to invoke section 149 IPC. Mere presence is not enough. Going by the allegations in the FIR or complaint, we are satisfied that no offences have been made and any further continuance of the petitioner's prosecution will amount to an abuse of judicial process. म्हळ्यार हेतून म्हणटा की हे इम्पॉर्टंट सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. आयज जेन्ना लोक जमता प्रोटेस्ट करपाक नाजाल्यार ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाक तेन्ना पुलीस येता, पुलीस भंय घालता, केसीस घालता. हांगा क्लियर कट जजमेंट म्हणटा की बेश्टे लोक जमले हेचो मिनींग हे न्हू की ते रायट करपाक येयला नाजाल्यार ती अनलॉफूल असेंब्ली म्हणून. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय.
आयज लोक भिवन फाटी सरता की पुलीस आमकां टार्गेट करतले, सरकार पुलीस धाडटलो, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट कशें उलोवपाचें काय म्हणून. आयज आमच्या संविधानान, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिला, डेमोक्रेटीक रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो. सो तुमी जमले, गांवांतले लोक जमले म्हणून भिवो नाका की तुमचेर केस पडटली म्हणून. केस पडल्यार ती भायर मारपाक जाता. आनी हांगा क्लियर कट सांगलेलें आसा, बेश्टे जमले म्हणून पुलीस तुमचेर एफआयआर घालपाक शकना. अनलॉफूल असेंब्ली ती जायना. नेक्स्ट, very important, prosecutions must not be launched to stifle agitations that are part of democratic process, so long as people do not take the law into their own hands or indulge in violence or damage to public or private property. म्हटल्यार लोक जेन्ना डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट करता, पीसफुल प्रोटेस्ट करता, तेन्ना तो प्रोटेस्ट आडोवपाक कोणाकूच रायट ना. जो मेरेन तूं गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी हार्म करिना, डॅमेज करिना, ना जाल्यार वायलन्स करिना, तो मेरेन तुमचेर केसी पडपाक शकना, आमचेर केसी पडपाक शकना. हे घालता ते डिफरंट, पूण हांकां अशी लॉस जाता. जेंच्यांनी घातला तेंच्यांनी ते कोणाच्या ऑर्डरी वयल्यान घातलाय सगळ्यांक खबर आहा. त्या टायमाचेर विश्वजीत राणे इतलो पिसावलो, एवरी टायम पुलीस स्टेशनाचेर फोन करतालो. जेन्ना आमचो आमदार पासून जेन्ना रातचो पीसीबीच्या ऑफिसान बसलो तेन्ना पासून पुलिसांक फोन येताले विश्वजीत राणेचे. म्हणजे कितेंय तेच्या अगेन्स्ट जर तूं करपाक गेलो जाल्यार तो तेचो मायंड आसा पळय, तो तेचो राग आसा पळय, तो कंट्रोलाच्या भायर पावता आनी तो मागीर कसले एक्शन घेता आनी असले एक्शन्स तो घेवपाक लायता. आतां ज्या पुलिसांनी घातला तांकां सगळें खबर आसा की हें चलना, हें लागचें ना, पूण त्या टायमाचेर आमकां शांत करपाक, नाजाल्यार आमकां भंय घालपाक, लोकांक भंय घालपाक असले टॅक्टिक्स यूज करता. आनी एक गजाल, the lines between the constitutional right to protest and the unleashing of penal prosecutions cannot be allowed to be blurred. If this mindset gains traction, it would be sad day for democracy. Judgment म्हणटा, हे जजमेंट म्हणटा की हे जर अशेंच चल्लें आनी अनलॉफूल असेंब्ली जो प्रोटेस्ट आसा तेका अनलॉफूल असेंब्लीची जर सेक्शनां पुलीस लावपाक लागले, बीजेपीचो सरकार जर लावपाक लागलो जाल्यार तो डेमोक्रेसी खातीर एक सॅड डे आसतलो म्हणून. आनी लास्ट स्टेटमेंटान तो म्हणटा, फॉर द एबव रिजन्स वी अलाव दिस पेटिशन पॉस्ट अँड सेट असाइड द एफआयआर नंबर 2/2021 रजिस्टर्ड एट वालपे पुलिस स्टेशन and charge sheet number 96/2023 dated 25/08/2023 filed before the JMFC Valpo NC's registered case number IPC 33/2020 so far as the petitioners are concerned. भायर मारता ही लॉज, हे सरकाराक लॉज. तांकां दिसलेलें की आमचो आवाज ते बंद करतले, आमचेर केसीस घालतले आनी हे रेव्होल्युशन आहा ते बंद करतले आनी आपणाक जाय ती मस्ती करतले म्हणून. हे जजमेंट येवन बरें जालें. तो आमकांच होप न्हू तर आमच्या भशेन आनी कोण जेन्युइनली झगडटा गोंयांक लागून, जेन्युइनली जेंकां गोंयच्या लोकांची काळजी आसा, जे जेन्युइन एफर्ट्स घेता गोंय वाडोवपाक, गोंय वाचोवपाक, आयज तेंकांय हो एक रे ऑफ होप आसा, हे जजमेंट आसा. फाल्यां जर केन्नाय कोणाचेर अशें जर एफआयआर घातले जाल्यार तेंकां हायकोर्टान वचोन हे जजमेंट यूज करून तेंकां जशें आमची पयलींची जजमेंट यूज करता तशें हें जजमेंट यूज करून तेंकां आपलें आंदोलन आसा ना आपलो प्रोटेस्ट आहा तो फुडें व्हरपाक शकता. हें जालें एक मॅटर. तशेंच 2020 आमी जेन्ना मायग्रंटाचे इल्लिगल धंदे आसा, इल्लिगल शॉपां आसा, इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आहा, हेजेर जेन्ना आमी आवाज नेटान काडटाले तेन्ना अशेंच एक मॅटर उसगांव जाल्लें. एक राजीव झा म्हणून, जर तुमी पळयत आयज खुबशे प्रोटेस्ट जेन्ना जाता तेन्ना तो मनीस तुमकां दिसता राजीव झा हो एक मायग्रंट. आयज स्वताक शिवाजी महाराजाचो भक्त तो म्हणटा, आयज शिवाजी महाराजाचो मावळो तो म्हणटा. जाल्यार आयज शिव जयंतीच्या दिसा आमी ताका सांगपाक सोदता की तेणे जेन्ना आमचेर जेन्ना तेजे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर आमी व्हिडिओ केल्लो, जेन्ना आमी तेजेर कंप्लेंट फायल केल्ली, जेन्ना ताका डेमोलिशन पासून आसले पंचायतीन, जे पंचायतीन करूंक ना, तेन्ना परते पॉलिटिकल आपलो पावर यूज करून पुलीस स्टेशनाचेर रातभर बसोन आमचेर एफआयआर तेणी घालपाक लायली. रातभर बसलो, रातच्या 12 कितें तरी एफआयआर जाली. हो राजीव झा आसा पळय, जो आपणाक जेन्ना शिवाजी महाराजाचो भक्त म्हणटा आनी मावळो म्हणटा तेन्ना तेणे पयलीं जाणून घेवपाक जाय की छत्रपती शिवाजी महाराजान ही शिकवण आमकां दिवंक ना. दुसऱ्याचेर फेक केसीस घालपाचे, दुसऱ्याक फेक केसीन ट्रॅप करपाचो आनी फटींग उलोवपाचे, असले आमकां शिवाजी महाराजान केन्नाच शिकोवंक ना.
आनी आयज तो फोटींग म्हणून प्रूव जाल्लो आसा. तेणी जेन्ना ही एफआयआर घातली, ह्या एफआयआरान आमचेर सेक्शनां लागली. हांव आसलो भितर, आमचो रोहन नायक आसलो आनी निखील नायक म्हणून उजगांवचे 2 जाण भुरगे आसले. तेतून तेंच्यांनी 143, 447, 504, 336, 5062 म्हणल्यार धमकी दिल्या. आमी तेंकां जिते मारपाची धमकी दिल्या. तेच्या घरान वचून आमी बोवाळ केला, तेंकां थ्रेटन केला. जेन्ना आमी रस्त्यार आसले तेच्या कंपाउंडाच्या भितर पासून आमी सरोंक ना. लायव्ह व्हिडिओ आसा, सगळें आसा. जेन्ना हे मॅटर येयली, हेची चार्जशीट जाली, तेन्ना परतो आमचो एडवोकेट कार्लोस सर हेणी परती हे मॅटर घेतले. हे मॅटर गेल्या ह्या 2-3 दिसां पयलीं हे मॅटराचे पोंडा हांगा पोंडाचे कोर्टान जजमेंट जालें आनी हांगाय आमी डिस्चार्ज जाले. सो ह्या टायमाचेर अशेंच आसलें. मायग्रंटांक सपोर्ट करपाक परते विश्वजीत राणेन थंयसर पुलीस स्टेशनाचेर सगळी नाटकां करून आमचेर एफआयआर घालपाक लायली. ही तेका परती लज, ही सेकंड लज. ह्याच वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी दुसरी मॅटर आमची भायर पडलेली आहा. अगेन आमचो जो एडवोकेट आसा नेहाल गोवेकर, हो कंटिन्युअस आमच्या वांगडा ह्या मॅटरान पोंडा येतालो. लास्ट 1.5 वर्स जालें आमी पोंडा वयता. एवरी एक म्हयन्याक हे मॅटर आसताली. अशी ही 2 मॅटरां आसा जी कार्लोस सर, नेहाल, एडवोकेट नेहाल आनी एडवोकेट सुजय ह्या तिगांनी मेळोन ही भायर मारलेली आहा. आनी आमकां परती एकदां उमेद येयल्ली आसा, आमकां एक होप येयल्लो आसा की खंय तरी ज्युडिशरी ही न्याय दिता, न्याय दीत आसा. आनी हे पुलीस जावं हो सरकार हे कितलोय अटेम्प्ट केलो आरजीचो आवाज बंद करपाचो जाल्यार हो आवाज बंद जावपाचो ना. अशेंच आनी वालपयचे मॅटर आमचे चालू आसा. तेचेय ते दीस आर्ग्युमेंट जाल्लेले आसा. तेचेर आमी आनी कांय सांगपाक शकना, बट आर्ग्युमेंट जाल्ले. कार्लोस सरूच तेका आमकां रिप्रेझेंट करता. कार्लोस सरान ऑलमोस्ट 1.5 वर ते दीस आर्ग्युमेंट्स केले. सो तेचे रोखडेच ऑर्डर येतली. अशेंच आनी 2 मॅटरां म्हाजी चालू आसा. सो तेंचेय स्लो करून जेन्ना आर्ग्युमेंट्स येतले तेन्ना ते केसी 100% भायर पडटले. आमकां खबर आसा कित्याक हे सगळे फेक केसीस आसा. लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदता की हो जो बीजेपी सरकार आसा, कितलोय तुमचो आवाज जर दामपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केलो जाल्यार प्लीज भिवून रावं नाका. आयज जर तुमी भिवून रावले जाल्यार आमची लोकशाय आसा ती काबार जातली. जेन्ना कोर्ट ऑर्डर दिता आनी कोर्ट सांगता की आवाज बंद करपाक कोणाकूच रायट ना, तेन्ना तुमी एक्चुअली भिवपाची गरज ना. जेन्ना हे म्हणटा भिवपाची गरज ना, तेन्ना आमी सांगता की खरेंच तुमकां भिवपाची गरज ना. कित्याक कोर्ट आमच्या वांगडा आसा, ज्युडिशरी आमच्या वांगडा आसा आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट ही जी युनिवर्सल पावर आसा ती आमच्या वांगडा आसा. सांगपाक आनी एकदां सोदता की जेन्ना ही मॅटर येयल्ली तेन्ना एक्चुअली रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन ही मॅटर घेवन वचपाक फायट करपाक आमच्या कडेन ताकद नासली, आमच्या कडेन पयशे नासले. तेन्ना कार्लोस सरान आपूण फुडें येवन ही मॅटरां घेतली, ही मॅटरां जिखली. हेच्याय पयलीं तडीपारचे आमचे मॅटर आसले ते कार्लोस सरूच जिखलोलो. तेच्या पयलीं जे आमचेर फेक इल्लिगल जे आमकां नोटिसीस धाडलेले ते भायर मारपाक कार्लोस सरानूच ते भायर मारले. कितलेशेच कॉस्ट केला. जजमेंट आतां सेकंड जजमेंट जे भरपूरशा गोंयकारांक ह्या फुडें यूज करपाक मेळटले. सो सगळ्यांक सांगता की जेन्ना जेन्ना गोंयांक गरज आसतली, जेन्ना जेन्ना तुमकां दिसता की तुमचेर अन्याय जाता, हो बीजेपीचो सरकार तुमचेर अन्याय करता, तेन्ना तुमी भायर सरपाचें. तुमचो जो डेमोक्रेटीक रायट आसा प्रोटेस्ट करपाचो, तो प्रोटेस्ट करपाचो. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स गेली 8 वर्सां रस्त्याचेर आमी उतरून प्रोटेस्ट करता, पूण केन्नाच एकाय प्रोटेस्टाक आमी केन्ना वायलन्स करूंक ना, केन्नाच गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आमी डॅमेज करूंक ना, केन्नाच गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तेजे कामाक आमी व्यत्यय हाडूंक ना. सो हे सगळें जेन्ना आमी करता डेमोक्रेटीक फ्रेमवर्कान करता, आमी कॉन्स्टिट्युशन बरयला तितून करता आनी ह्याय फुडें आमी करीत रावतले. देव बरें करूं. म्हणून म्हाका कितें विचारता तुका, तुवें म्हटलं कार्लोस सरा खातीर तुमचे केसीस जिखल्या. आतां म्हाका सांग, जर एक गोंयकाराचो विशय जर आसा तो आरजी कडेन घेवन येवचे पेक्षा कार्लोस सरा कडेन गेल्यार बेगीन सॉल्व जातलो. कसले गोंयचे गोंयकारांचो एक विशय आसा, कसले विशय आसा ते तुमी आरजी कडेन येवचे पेक्षा कार्लोस सरा कडेन गेल्यार विशय ना. पळय हे कशें आहा, हे लिगल मॅटर आसा. कार्लोस सरा पळय पॉलिटिक्स डिफरंट आसा आनी हे लिगल मॅटर डिफरंट आसा. कार्लोस सराचें एक बरें आसा की तो केन्नाच पॉलिटिक्स आनी आपलें प्रोफेशन आसा ते मिक्स करिना. सो आमी जेन्ना तेच्या कडेन डील करता तेन्ना तो काँग्रेसचो आमदार म्हणून आमी तेच्या कडेन डील करिना. तो काँग्रेसचो आमदार जावच्या पयलींच्यान तो आमचे केसीस घेत आसा आनी ते आमचे रिलेशन आमी मेंटेन केल्लेले आसा. बट एक तुमकां सांगपाक सोदता की कार्लोस सराक वांगडा घेवन, कार्लोस सराक वांगडा मेळोन
त्या फुडें आमी थोडे PIL घालपाचे आसा जे गोंयच्या हितान आसतले आनी आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की जर आमी ते जिखले आनी आमकां होप आसा आनी खात्री आसा की सर ते जिखयतलो म्हणून जाल्यार ते जिखले जाल्यार गोंयकारांक खुबशे रिलीफ 100% मेळटले. देव बरें करूं. थँक्यू.